आयकार सगळे गोंयकार, including CM and all you 40 MLAs. Over the last 2 days, I have been harassed by all these activists saying they want to meet the family. Finally, I had to relent, and here are all the activists of Goa. थोड्या आनीक कोणाक सेव करून गेल्या ते पावोंक ना. Okay? Now you will listen to what they have to say. माझे नाव शंकर पोळजी. आज आम्ही मांद्रे त्या फॅमिलीक मेळपाक गेल्या. तेंची आई एक्सपायर्ड जाली त्या दिसा आणि तो एक्सिडेंट इतलो ब्रुटल आसलो सारको. तो जो मनीस आसलो जेणे एक्सिडेंट केला तो सोरो सुद्धा पिवन आसलो, बरो सारको बऱ्या मनस्थितीन आसलो. पूण वायट दिसता कित्याक सांग, आमचे आयज पुलीस खंय ना खंय तरी पार्शलिटी करता कशें दिसता. म्हाका दिसता दिल्लीच्यान फोन येयला दिसता. म्हाका सांग, तेजे आवय बापूय सुद्धा वांगडा आसले, तांकां अरेस्ट करपाक जाय आसलेलो. तांकां कित्याक अजून मेरेन अरेस्ट करूंक ना? खंयच्या IPSन सांगला कितें रे? आयज हांव गोंयच्या होम मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां, आवय तेंची मेल्या, खंयच्या आमदाराची आवय मरोंक ना. आमदाराची आवय मेल्लेली न्हू, कितें रे? तुमी ताका खंयसूनय 7 समुद्राच्या पार सुद्धा धरून हाडटले आसले. खंयच्या पॉलिटिशियनाची आवय मेल्लेली जाल्यार. आयज पॉलिटिशियनाक एक कायदो आणि गरीब जनतेक एक कायदो. कितें रे? रावा मरे उभे तेंच्याकडे. खरे गोंयकार जाले, खरे गोंयकारांकडे आसा जाल्यार रावा मरे तेंच्याकडे. आयज काळाची गरज आसा. कित्याक आयज जे टुरिस्ट जे येतात, आयज जे मायग्रंट जे येतात, कितें हे आमची घरां खाली करपाक भोंवतात, आमच्या लोकांक मारपाक भोंवतात. गाडये पानां घालून मारली त्या दिसा. हरमला त्या वड्या भुरग्याक कितें तेच्या घरा कडेन त्या बिचाचेर मारलो मरे. कितें चल्लां? म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयच्या CMन हेचेर जाप दिवपाक जाय, न की रामा काणकोणकाराक घट धरून. कितें काळाची गरज आसा. नमस्कार, तनुज अडवलपालकर. आता आम्ही सध्या ते मांद्र्या मारिया फेर्नांडीस ह्याच जाग्यार हांगा बशिल्ली. झगडी जाली आणि 10 मिनटां नंतर जो कोण व्यक्ती भायलो टुरिस्ट म्हणून आयिल्लो ताणे गाडयेन बसून आपल्या फॅमिली बरोबर म्हणजे आवय बापाय बरोबर तांकां गाडयेन बसून हांगासर ह्या जाग्यार तिचेर गाडी चडयली आनी थंय व्हरून उडयली मारून. सांगपाचो एंटायर पिक्चर कितें खबर आसा की पुलिसांचे जे कार्य आसा पळय त्या दिसाचे 29 केन्ना ते 21 फ्रायडे त्या दिसाचे तांगेले सगळे पिक्चर संशयास्पद आसा. एक म्हळ्यार तुमी ट्रॅफिकवाले तर कामूच करिना, तांकां फक्त दिसता कोण हेल्मेट घालूना, हेल्मेटाचो बेल्ट घालूना पळय ताजेर कॉन्सन्ट्रेट करता. पण असल्यो जेन्ना गोष्टी जाता तेन्ना कोणी हे लक्षात घेवप, अरे बाबा एका व्यक्तीक मारलो, जिवंत मारलो आणि इंटेन्शनल मारलो. जाणे सोरो पिवना, सोरो पियल्या नंतर म्हणू शकता चुकून लागली म्हणून. इंटेन्शनल मारलो. त्या बायलेक आज न्याय दिवपाची गरज आसा. तशेंच म्हाका एक सांग, आमदार येता थंय उबो रावता आनी सांगता कितें, अरे देवा हे अशें जालें तशें जालें. खरें म्हटल्यार आमदारान प्रेशर घालूंक जाय आशिल्लो. म्हज्या वोटराक जिवंत मारलो. जी धारोलकर तूं खंय आसा? मातशें बाबा तांची केस आसा पळय ती सिरियस घे, जेणे करून गोंयकाराक न्याय मेळपाक जाय आणि मारिया जी मेल्या व्यक्ती आनी ताच्या फॅमिलीक न्याय मेळपाची गरज आसा. धन्यवाद. रामा. आता हे मारिया फेर्नांडीस हू इज अ सिनियर सिटीजन आणि आवाज आख्खे गोंयांत गाजलो. आता ही इन्सिडंट घडली 21 तारखेर आणि आयज जाल्या एंड ऑफ द मंथ 28 तारीख जाली. बाबा ज्ञान हितून जस्टिस हुई गेलो. वी हॅव सेड अर्लियर अँड वी आर सेइंग इवन राईट नाव, आतांय म्हणटा हो एक्सिडेंट झाला एकल्यान करूंक ना, तेजो चेडो ना गाडयेक, तेजी माई आसली आणि पायी आसलो. सो हिंगा विचारूंक सोदता, वाय ओनली द सन इज अरेस्टेड, वाय नॉट द एंटायर फॅमिली इज बिहाइंड द बार्स. हितून माई आसलोली, पायी आसलोलो, चेडो आसलोलो, सो चेड्याकू कित्याक अरेस्ट केल्लो? बरी गजाल की MLA हिंगा येवन गेलो, चोयलें सिट्युएशन and he is a helping hand to the family. But इतून म्हाका MLA बाबा विचारूंक जाय जी तालुकाराक, बाबा हे चल्लां कितें, which is under the governance of BJP government. हिंगा म्हाका विचारपाक जाय, you are the MLA of this particular area, the constituency Mandre also comes under you. So you have come in support with the family. Why don't you ask the Chief Minister to arrest the family as well?
सो हांव म्हणोसो दिता, give justice to the family, arresting the parents as well. They should also be behind the bars. Thank you. 5 दीस झाले रिपोर्टिंग करून, परत याद करून दिता, 5 दीस झाले कोर्टाक पाळी आनी कोर्टान कितें सांगले पळय तेजे प्रमाणे हांवें मानले. आनी आयच्यान म्हाका स्टॉप करपाक कोण शकना, कित्याक आयज हांव हांगासर तेच सांगपाक लागून आयिल्लो आसा. सांगपाक हे आयिल्लो आसात की सांकवाल गांवान थंयसर जेन्ना डिस्प्यूट जालो तेन्ना तेंच्यांनी सांगलेले उरता म्हणून, आनी हांवें सांगलेले की लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन काबार जाला म्हणून, आनी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन काबार जाला म्हणून सांगलेले ताजेर एक्शन घेवच्याक म्हाका हांगासर काळो कपडो घालून तुमी भितर येयल्ले मरे. 14 दिसाची कस्टडी म्हणून धाडले मरे. आनी ज्या बायलेक, जाणटे गोंयकार बायलेक हांगासर एक्च्युअली पळोवपाक गेल्यार तिका ड्रॅग करून इतल्या लेवलाचे फुडें व्हरता इंटेन्शनली, आनी इंटेन्शनली तेजे पयलीं आर्ग्युमेंट जाता तेंचे, आनी तेजे नंतर ती गाडी चडयता. हे कित्याक लागून धांवपाक पावले? जरी तर टायमार तर पुलीस डिपार्टमेंट आनी होम मिनिस्टर एक्शन घेवंक ना, भंय दाखोवंक ना की आपूण लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन हांगासर कलेक्ट जावपाक दिवचो ना म्हणून. हे फ्री सोडले पळय तांकां भायल्या लोकांक, ताका लागून तेंच्यांनी हो इन्सिडेंट केलो. आनी अक्षरशः इन्सिडेंट करीत आहा. आयजूच न्हू, काल त्या ट्रकवाल्या कडेन थंयचो इन्सिडेंट जाले, 2 भुरगो आनी बायल. म्हणल्यार गोंयान गोंयकारूच सेफ ना, फक्त चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक लागून. आनी आमी होम मिनिस्टर रिजायन कर म्हणून कित्याक लागून सांगता? ह्याच कारणाक लागून सांगता. आनी हेका लागून म्हाका 14 दिसाची कस्टडी, जो मर्डर करता, जो गाडी चडयता ताका 4 दिसाची कस्टडी. हे म्हाका गोंयकारांनी सांगपाचें पडटलें की जो उतरांनी उलयता त्या मनशाक 14 दिसाची कस्टडी, आनी जो मनीस मर्डर करता अक्षरशः विथ प्रूफ एव्हिडन्स सगळे लोक आहा हांगासर ताका 4 दिसाची कस्टडी. आनी ही VIP ट्रीटमेंट एसीन दवरता मर्डर केल्ल्या मनशाक. आनी गोंयकाराक गू आशिल्लो थंयसर, अक्षरशः गू त्या जेलीन कस्टडीन. मूत सगळे पडलेले, टायल्स काळे जाल्ले, आनी ह्या टायल्साचे काळे जाल्ले आसतना रातभर न्हिदोन ना हांव, लक्षात घेयात. आनी काय म्हणून आसतना म्हाका इतले टॉर्चर, आनी हाका हांगासर VIP ट्रीटमेंट. म्हणल्यार हो सरकार, बीजेपी सरकार, वो गोंयकारांक लागून ना, वो फक्त माफियांक लागून आहा, वो फक्त वयल्या लोकांक लागून आसा. आनी हेतून लोकांनी चिंतपाची गरज आहा, कित्याक आयज म्हाका, फाल्यां तुका. गोंयची वेवस्था आहा पळय न्ही, ती आतां गोंयची वेवस्था जी पळय आसा ती आतां ऑलमोस्ट काबार जाल्या. काही दिसा पयलीं छत्रपती शिवाजी महाराजाची मोठी जयंती केली. अरे छत्रपती शिवाजी महाराजाचें राज्य कशें आसलें? जो कोण चोरी करता ताचे हात कापताले, कोण रेप करता ताचे उडयताले, कलम करून उडयताले. आनी चोर समज म्हूण तो कोणाचेर अत्याचार करतालो ताचे कडेलोट करताले, त्याच्या पोनाक मारताले. हें छत्रपती शिवाजी महाराजाचें राज्य आसलें. आज तुमी कसलें राज्य चलयता रे गोंयाक? ही बाबडी, ही गरीब बायल तिका मारली, हांगा अक्षरशः जिती मारली. ताजेर योग्य ती शिवाजी पद्दतीन, शिवाजी महाराजा, छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या पद्दतीन कारवाई जावपाक जाय. आनी समज म्हूण ती जायना जाल्यार आख्खें गोंय पडटलें. आनी हें चड जालां, आनी हाजो सोक्षमोक्ष ह्या सीएमान लावचो पडटलो. आनी तशेंच हांव बाकीचे जे कोण अक्रॉस जे पॉलिटिकल लिडर्स आसात, आमचे 40 आमदार आसात, आतां वॉल्टर बाबान सांगलां ताणें हांगा येवचें पडटलें. आनी बाबा ताजो कितें आसा सोक्षमोक्ष तो लावचो पडटलो. आनी हे जे कोण मनशाक जे ताणें हें कृत्य केलां ताका व्हडल्यांतली व्हडली सजा दिवपाक जाय. आनी हें गोंयाक सेटअप करून दिवपाक जाय एग्जाम्पल. आनी जे पळय कोण ताजेर आवय आशिल्ले तांकांय तशी दवरपाक जाय, आनी ताजेर कारवाई करपाक जाय. आनी कोण उलोवपाचें आहा रे? जालें मरे? हा.